चिंताने तशेंच करण्याने आम्ही तुका मानून सदांच तुजे कृपेचो
तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटाचे येतात का सर्वच येतात शासनाच्या शासना राजाच्या पहिल्या पुस्तकाला वाचा. हा समारियाचा राजा त्यांच्या राजमानापूर्वी जेरुसलेमातल्या नाबोताचा एक दाता हवा असतो. महाबान नाबोतात म्हणले, वाळवे लावून तुझं नाका म्हणू नका कित्याक तू म्हज्या घरामध्ये पडता. तुका जाय जाल्यार म्हणल्यार त्याचे बदल दुसरे अधिक बरो बरो तुका दिवं जाता. असे नाका जाल्यार पैशांनी तुका त्याचे मोल भरीत करता. नाबोता हांगा जबाब दिलो, म्हज्या पूर्वजांचे दायज हांवें तुका दिवचे ते सर्वेश्वर निर्माणात जावं. म्हज्या पूर्वजांचे दायज हांव तुका दिवचो ना. ही जेरुसलेमाच्या नाबोताची उतरां आयकून हांव दुखेस्त आनी रागान भरून घरा गेलो आनी आपले बाजे वचून न्हिदलो. आनी त्याने आपले दोन दुसरे वाटेन केले. तो जीवन घेयना जालो. येजेबल त्याची पत्नी त्याचेशी आयली. तिने ताका म्हणलें, तूं इतलो चिंत कित्याक आनी कित्याक तूं जिविनाय जायनाय. येजेबेलान आहाबान जबाब दिलो, जेरुसलेमाच्या नाबोताकडे हांव उलयलो आनी ताका हांवें म्हणलें, तुजो दाता हो म्हाका विकतो दी. तुका जाय जाल्यार ताचे बदले म्हज्यान तुका दुसरो दिवं जाता. पूण ताणें म्हणलें, म्हजो दाता हो हांव दिवचो ना. आनी जेजेबेलान त्याची पत्नी ताका म्हणलें, इस्रायेलाचो राजा उठ आनी जेव आनी हुशार जा. जेरुसलेमाच्या नाबोताचो मळो हांव तुका दितली. म्हणटच आहाबाच्या नांवान तिणें चिठी बरयलो आनी त्याची मोल मारली. आनी हो चिठी नाबोता बरोबर गांवतल्या सगळ्या जाणट्यांक आनी कुंवरांक धाडलो. चिठीचेर अशें बरयल्लें आसलें, एक उपवास प्रकट करात आनी नाबोता लोकां फुडें बसयात आनी ताचे मुखार दोगा खोट्या मनशांक दवरात आनी ती ताचेर पालांनी घालीन अशें म्हणून देवाचेर आनी राजाचेर तुवें शिरां भरलाय. मागीर ताका भायर व्हरात आनी फातरांनी ताचो जीव काडात. नाबोताच्या शारांतल्या लोकांक त्या शहरांत रावतल्या जाणट्यांनी आनी कुंवरांनी जेजेबेलान चिठयेंत बरयलेले तशें केलें. त्याने एक उपवास प्रकट केलो आनी नाबोताक ताचे मुखार हाडलो आनी दोगा खोट्या मनशाक त्याचे मुखार दवरले आनी ताचेर अशें दारांनी घालें, नाबोता देवाचेर आनी राजाचेर शिरां घाल. त्यांनी ताका शारांतलो भायर व्हेलो आनी फातरांनी ताचो जीव काडलो. उपरांत त्यांनी जेजेबेलाक सावून धाडलें. नाबोताक फातरान दिवशी मारतालो. नाबोताक फातरान दिवशी मारलो म्हण आयकना फुडें जेजेबेलान आहाबाक सांगलें, उठ आनी जेरुसलेमाच्या नाबोताचो तो मागलेलो तो दाता मळो तुजे आदीन कर. कित्याक नाबोत आनी ह्या संवसारांत ना. नाबोत मेलो म्हण आयकना फुडें आहाब उठलो आनी जेरुसलेमांतल्या नाबोताचो दाता मळो आपल्या ताब्यांत घालून तो थंय गेलो. सर्वेश्वराचें उतर हे. जबाब, सर्वेश्वरा म्हजें हृदय आयकून घे. म्हज्या उतराक कान दी सर्वेश्वरा. म्हजें हृदय आयकून घे. तुका उलो मारता ताका चीक दी. म्हज्या राया म्हज्या देवा. जबाब, वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय.
नश्टर तू लागी नाही वरिष्ठ मनुष्य तुझे मुखार बड्या करून टाक ना जबा आणि कर्तेला तू वळताय भटकेल्यांची तू नाश करताय तांगेल्या आणि लुटीक मनशांचो श्रेष्ठ कांटाळो येता जबा उद्गार माझ्या पावलाक तुझे उत्तर बोललेलो देवो उजवाड माझे वाटेचो Sorbesco तुमचे सोबे असो मातेवा परमाने शुभवर्तमान अध्याय 5 ओळी 38 ते 42 जेजून आपल्या शिसांमध्ये असे म्हणतले तुम्ही ऐकता डोळ्याक डोळो दाताक दात पण हांव तुमकां सांगता तुमकां वायट करतल्याक तुमी आलो नाका कोणी तुका उजव्या पोलार मारीत जाल्यार दुसरोय पोल ताका दाखय कोणूय तुज्या आंगवले व्हरून न्याय सभेत विवाद करीत जाल्यार ताका तुजो चुलोय दी आनी कोणी तुका एक कोस चलोवंक बळ करीत जाल्यार 2 कोस ताचे बरी सोड तुजे कडेन मागीर ताका दी आनी तुजे लागीं उस्ते मागून घेवंक सोदता ताका पाट वळो नाका सोम्याचे शुभवर्तमान गायन घेऊया आमचे दानात उबारो सर्वेश्वरा भेटूया आमचे डोळे उबारो देवा पार पडूया आमचे काळीज उबारो देवा काळजा मेळूया ताच्या मोगासारको जावं आमचो मोग भोगूया दुनियात तुझ्याच बरेपणान आतां हुंड्या सोऱ्या दानां जागीर रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी कानां बिना म्हज्या बापायन म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्त बलिदान देवाक प्रार्थना आसलेचा मागा सर्वेस्परा देवा ह्या दाना वरवीं तूं मनशा कुळाक जेवण दिताय आनी संस्कारा वरवीं नवो जीव दिताय ताच्या आदारान कुडीच्या आनी काळजामनाच्या गरजांक कांयच उणें जायना जावं म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां बरात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देवास सुया सर्वेस्परा पवित्र जावपाक स्वतंत्र आनी शासनाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वदा लोकांनी पासून खावं कायदा नितीचो नेमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या अमृता वरवीं मनशाक पळयलो आसतले ताचे वरवीं तुजे शिमेर नासलेल्या उदारपणान ताका तांचे मूळ स्वयं करून दिले देखून सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वीर तुका वाखाणटा दारो मेळवली तुजी गरजा स्वर्गावेल्या ताऱ्याक तुका गीत नाचता तुज्या संत भक्तांची सभा त्या खातीर सगळ्या देवदूता खातीर आमी सदांकाळ संतोषाची स्तुती गायता
करोस पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर देखून देवा बरी तुझ्या पवित्र ज्ञान धाडून ती दाना पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत कष्ट करून सोसून आत्मशे तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें म्हणलो येतो तुका देवा सुतो म्हणलो आनी आपल्या शिसाक दिलो म्हणून हो तुम्ही समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर दवरची तेच पयलीं जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका देवा सुती आपल्या शिसाक दिली म्हणून तुम्ही समज घेयात आनी हातले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे पातकांचे पक्षाच्या तुमचे पासून आनी समारा पासून ते वारवतले हे म्हज्या कासाक करात भावार्थांचो खूब तिचो संसाराच्या संबंधाला तुझ्या श्वासाने आमची सोबत आमची ताकद सर्वेस्पुरा देखून सर्वेस्पुरा सोम्याच्या मनाच्या आणि पुनर्जन्माच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उगव आनी सगळ्याची कास घडयता तुजे उपकार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले तुका देवास्ता क्रिस्ताच्या कुडीन ताणें रगतांत मांडलो घेतले आमकां पवित्र आपल्या एकठांय कर म्हणून आमी खातीर काय मागता सर्वेस्पुराक एक तुमचे विस्तार वले तुजे कुडी सगळे सुखलास कर अशें दिव आमच्या भागवत बाबा आनी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या परंपरा प्रतिमोगाळ संपूर्ण कर तशेंच पुनर्जन्माच्या भविष्यात केल्या त्या सगळ्या आमच्या भावनेचो उल्हास कर आनी तुजे कामती मंतलेल्या समेस्तार तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पावोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची ताकूद कर आमी मागता अशें भाग्यवंत आमकां बरे देवाची माया सांगाती भाग्यवंत सजयली चुकोती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व कार्य तुका मानवले त्या सगळ्या संता भक्ता बराबर सासणाच्या जिवितांत तुका वाडवली आनी तांच्या सगळ्यांका तुका वाखाण मेळून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सगळ्यांका आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्व वेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना आमीन. देवाच्या उदराची शिकवण घेऊन आमच्या सगोदराची आज्ञा मनात घालून ताणें शिकवलेले प्रार्थना आमी म्हणूया आमच्या बाबाच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कुशी सगळ्याक सगळ्याक अशी संवसारांत आमचो दिसपडो न्याय संस्कारी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां वापस आनी आमकां पूण वायटांतले सर्वेस्पराचो वायटांत ते आमकां दया करून ह्या जिवितांत संस्कार घाली सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सगोदराच्या क्रिस्ताच्या भरवशा मंत्र करले आमकां तुज्या उदाराक गोटेंचो पातकांतली सुदय आनी सोनाकांतांतली वाटय त्या सोपी पवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसपासना सोमे जेजू क्रिस्ता देवच्या धर्मदार मंडळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या मातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावराचे दिश्टकार आनी तुजी कुशलपणान तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजो जयदाय वास वचयताय सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया देवाचे सगळे संसाराचे पाप करणारे आमचे कापूर कर देवाचे सगळे संसाराचे पाप करणारे आमचे कापूर कर देवाचे सगळे संसाराचे पाप करणारे आमकां शांती दी पळयात ही देवाची शैली संसाराचे पाप करतात शैलीच्या जीवनात पळयात सगळे आमी सुभागी सोम्या तुझ्या घराकडे म्हाका पावना पूण एक मुदत रान तुज्या
Hymn number D6. Baboini yami sogli, sorbe swarachi burgi, Jesu basame sato, tazo baba koyamto, baboini yami sogli, Jesu basame sato, tazo baba koyamto, koratmo geta mekato, zoso Proartuja, Sobezgora, Joshua घेतला त्या पवित्र जीवनात तुझे सगळे भावार्थ्यांचो एकवट म्हणून येता तसेच तुझे पवित्र सभेत एकवट घडवून क्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी सर्वेस्व तुमचे सोबे असो सद्भगवताते पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद काढो वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमका धाडटा उदास करता फाल्यां सकाळी इगर्जेत दिसना सिस्टरच्या कमांडर दिसत Jesu come